नवरात्र म्हटले की सगळे कडेन आसा ते शिवराक जेवण आणि 9 दिसांची भक्ती. पूण गोंयान अशें एक देवस्थान आसा जंय नवरात्रांत आणि ह्या 9 दिसांनी खास करून तुमकां फक्त नॉन वेज जेवण हांगा प्रसाद म्हूण दाखयतात. ह्या देवस्थाना विशीं जाणा जावन घेवपा खातीर आमकां पयलीं पासून कुतूहल आशिल्लें आनी ताका लागून आमी आयिल्ले आसा सद्या दोगोरजा कुंकळे हांगा आनी मेळटले सिद्धपुरुष देवस्थानाचे पुजारी, सिद्धपुरुष देवस्थानाचे ग्रामस्थ आनी जाणा जावन घेतले की ही प्रथा कित्याक आसा की जेन्ना आमी वचत थंय वेजिटेरियन म्हणटा नवरात्राच्या दिसांनी तेन्ना हांगा नॉन वेज कित्याक खाता. आमचे बरोबर आसा गांवचे एक म्हत्वाचे आणि सगळ्यात म्हत्वाचे ग्रामस्थ शाबा देसाई जांचे कडल्यान जाणा जावन घेतले की ही प्रथा कशी सुरू जाली म्हणून. आमी पळयता की नवरात्रा म्हणजे सगळे जाण वेजिटेरियन खाता. हांगा पळयत जाल्यार तुमी कोंबडे मारता, चिकन करता, टोटली वेगळे. हय अशें करता. तर हे आमी हांगा पुजा करता पळय ते आमचे एक्चुअली कुळपुरुशाचे सिद्धपुरुष. सिद्धपुरुष म्हणटा तो आमचो कुळपुरुष. आनी आमचे फातरप्यां कुंकळकान आसा पळय तेजे 12 वांगडे आसा आनी सिद्धाकाले म्हणून एक वांगड आसा पळय ताजो सिद्धपुरुष. सिद्धपुरुषाची आमी हांगा पुजा करतात अशें म्हणजे तुका टोटली वेगळी दिसतली. बाकी कडेन सगळ्या शिवराक आसता पूण हांगा तुगेलें मांस, मटण, सोरो, विडी हें चालूच आसता. हांगा रोट आनी सूर आमी थंय देवचाराक घालतात. ते वाठाराचें आसा पळय ताका थंय सकयल शें घालतात आनी हांगा मागीर नैवेद्य दाखयतात. हांगा तो नैवेद्य तुगेलो हाका सिद्धपुरुषाक. हाजी आख्यायिका अशी आसा की जेन्ना शांतादुर्गा कुंकळ्ळेकरण आसा पळय तेजी स्थापना करपाची जेन्ना जाली पळय तेन्ना सत्पुरुष म्हणटा तो मेन आसलो, मुख्य आसलो. तेजे कडेन देवीन सांगलें की आपणाक 12 शब्द जाय म्हणून. तूं आपली जर स्थापना करतलो 12 शब्द जाय म्हणून. 12 शब्द जाय म्हणटा ताणें सांगलें की 12 शब्द आपूण तयार करता म्हणून. आनी सत्पुरुष म्हणटा ताजे 7 पूत आसले, 7 चले आसले. ताणें 7 चल्यांक 7 हें केलेलें आनी 7 शब्द जाले तांगेले. आनी 8वो ताणें सिद्धपुरुषाक हाडलो आनी सिद्धपुरुषान ताका कितें सांगलें पळय म्हण तूं ब्राह्मण रुपी आपल्यान तुजें जुळचें ना कळ्ळें. तर आपणाक मांस, मटण सगळें लागता, सोरो सगळें लागता, विडी. तेन्ना तुगेलें आपलें जुळचें ना कारण तूं कंप्लीट ब्राह्मण रुपी आनी आपूण क्षत्रीय अशें सांगलें ताका. पूण ताणें आनी कितें सांगलें सत्पुरुषान कितें सांगलें ना म्हणून तूं सामको बलिश्ट आसा आनी सत्यवचने आसा, प्रामाणीकपणां आसा तुजे कडेन तेन्ना तूं आपणाक जाय आनी हांगा तूं कितेंय कर वर्सभर आपूण हांगा तुजे चवकशे घेना पूण फातरप्यां आपणा बरोबर रावतना शुद्ध राव. कितें आसा नवरात्रांक आमचे रातपळ आसा ते प्रत्येक माळ पळ आसा ती वांटून दिल्ली आसा म्हणजे प्रत्येक घराक वांटून दिल्ली आसा आनी ते घरांतल्यान ते दिसाक तागे कोंबो येवपा जाय आनी भायर खेत्र आसा ते खेत्राचेर तो कोंबो मारपा जाय आनी रातचो तो शिजोवन हाडप. आनी त्या शिवाय लोक आतां भायलें कितें मटण बिटन शिजोवन हाडटात आनी तेजे हांगा तुगेलें वाडी दाखोवप.
घटस्थापना केल्ली आसा तोय पुस्तक हय म्हणजे हांगा दोनूय गजाली हय आमी हांगा आमचे कुळपुरुशाची म्हणजे कितें जाता तो आयात ना आतां कितले वर्सांची गोश्ट आमी ताजी शस्त्रांची पुजा करता हां ताज्या हातान त्रिशूळ आसतालो सर त्रिशुळाचे हांगा आमी त्रिशूळाची हांगा मुर्ती ना हांगा फक्त त्रिशूळ त्रिशूळ णव्वद दीस आसा पळय हे 90 दिसांक हांगा हो उत्सव चालू उरता हाजे नंतर मागीर कितें आसा मागीर दिवाळी येता पळय धाकटी दिवाळी म्हणजे दिवाळे कडेन फोवांची वाडी दाखोवची पडटा हांगा ताजे नंतर मागीर पाडवो दिवाळे भितर रोखडो भाऊबीज वा पाडवो येता पळय पाडव्याक हांगा बळी दिवचो पडटा बकऱ्याचो हय दसऱ्याक काय जायना ना दसऱ्याक फाल्यां दर आसतलो कोणाचे सांगणेचे बी हें आसता पळय कोंबे आसतले फाल्यां ते मारता ते मान म्हणजे कितें लोक आतां आमच्या गोंयांत एक प्रथा आसा की लोक प्रसाद बी घेता कोल घेता पळय हें आपलें हें काम जावपा जाय तें काम जावपा प्रसाद घेता पळय कोणालें काम म्हणटा एक डिफिकल्ट आसा किंवा अडचण येता जाल्यार कितें भटूच ती सजेस्ट करता प्रसाद लायतना की सिद्धाक कोंब्या समोर दिल्यार तुगे काम जातलें काय म्हणून हय ताणें सांगलें जाय तूं उजवाट्याचें फूल दिलें म्हणून तें दिलें जाल्यार काम जाता म्हणून ते लोक मागीर कोंबे घेवन हांगा येतात आनी त्या दसऱ्याक मारतात दसऱ्याक किंवा पाडव्याक मारतात ही कितली वर्सां पासून बरोबर तें हांव सांगूंक शकना जेन्ना आमचे शांतादुर्गेची स्थापना जाल्या तेन्नासान हें चालू आसा एक 450 वर्सां वयर हय ताच्या चड सुद्दां आसूं शकता वांगड्या बद्दल म्हणजे अशें की सिद्ध पुरुश आसा पळय म्हणजे सिद्धाकाली वांगड आमच्या टोटली म्हणजे देव दैवताची स्थापना करतना 12 वांगडे 12 शब्द घेवन स्थापना जाल्ले आसा 12 शब्द घेवन स्थापना जाल्ली आसा आनी बाकीचे वांगडे सुद्दां सिद्धाक आमच्या सिद्ध पुरुशाक बसतात ताजें देव म्हणून मानतात आनीक आमची मांडावळ अशी आसा म्हणजे पयलींच सावन म्हणजे आमी जे म्हाजन जे आसा पळय देवीचे शांतादुर्गा कुंकळ्ळी धर्मीचे ते प्रत्येक माजनाल्या घरांतल्यान वर्साक एक उपार म्हणून करपाक म्हणजे नैवेद्य ताजे मातसो जावपाक वर्सांतल्यान एक तरी उपार जावपाक म्हणजे नैवेद्य कितें आमी व्हरून जेवण देवाक दाखोवंक शकना तर ते घरांतल्यान तें सामान व्हरप जेवणाचें सामान व्हरप सगळें भटा कडेन दिवप भटान नैवेद्य दिवप आनी ते दिसा ते नैवेद्या बरोबर ते कोण म्हाजन हें व्हरता पळय उपार व्हरता पळय ताणें आकार उदेंगी म्हणून आमचें देवूळ आसा ताका तूप साकर दिवपाक तूप साखरेचो नैवेद्य दाखोवपाक तशेंच सत्पुरुश आसा देवळाचो कोण मठ आसा सत्पुरुश ताका 32 पानांचो विडो दिवपाक जाय आनी सिद्ध पुरुशाक नाल्ल दिवप हें आमचें म्हणजे पयलीं सावन एक हें आसा म्हणजे सगळे वांगड ताका बसतात नवरात्राचं जर रिच्युअल कितें जर करता जाय ती नॉन वेज करना तेन्ना वेज आसता तेन्ना आमचे प्युअर वेज आसता आमच्या देवळांकय बी प्युअर वेज आसता ही कितल्या वर्सां पासून ही परंपरा ही परंपरा हांव जल्मा येवचे पयलीं म्हाका 72 इयर्स म्हणजे ती 100 वयर आसपा जाय हांगा स्थायीक जालो सिद्ध पुरुष तेन्नाच्यान हें सुरू जाल्लें आसा ताजे पळय जेन्ना पळय हो सिद्ध पुरुश म्हण हांगा हें जालो तेन्ना ह्या 3 कुटुंबां आपलो सिद्ध पुरुष 3 कडेन ते बसतात
ही पासय शूट करपा फाटल्यान आमची फक्त इतलीच मोख आशिल्ली की गोंयान वेगवेगळे तरेच्यो ज्यो परंपरा आसा त्यो तुमच्या मुखार हाडप. आमकां कोणाकूच इन्सल्ट करपाचें ना किंवा स्टेटमेंट्स करपाचे ना, पूण आमकां तोखणाय करपाची आसा गोंया विशयी की एकाच गोंयान हे माणकुलें गोंय हें बारीकशें गोंय, पूण ह्याच गोंयान आमी कितल्यो तरेच्यो परंपरा सांबाळटात आनी आतां न्ही वर्सान वर्स आनी पिढ्यान पिढ्या आतां म्हणसर आमी त्यो परंपरा सांबाळटा. पासय आमी तुमच्या मुखार हाजेच खातीर हाडटा की गोंयकारां तुमकां गोंय आपयता. जर तुमकां गोंया विशयी खबर ना, गोंयच्या परंपरा विशयी खबर ना जाल्यार गोंयकार म्हणच्या पयलीं 4 फावटी चितात. तुमी ह्या देवळान येया, हांगा जाणा जावन घेया, कुंकळ्या या आनी कोणाकूय विचारा या. तुमी हांगा येया, ह्या देवळान येया, कुंकळ्या येया आनी जाणा जावन घेयात आनी लोकांक विचारात ह्या परंपरे विशीं. तुमच्या मुखार ही पासय आमी हाडटा www.goanewsup.com वरवीं. चॅनल पार्टनर्स आहा RDX गोवा आनी प्रोडक्शन पार्टनर्स आसा आमचे प्रसाद देशपांडे मेंटोर, goabyland.in. पळयत राव.